Sarkar Sikarjong, one of the coolest doctors of CSC Kurzarem and very energetic to help patients. Tamak Dr. Tejas Naik Engineer Masil Yosue, and after Sarkar Sikarjong. Tamak Tamja, after Gumar Sikarjong. जसं फॅमिलीन एक ओल्ड मनीस सगळ्यांक एकठांय दवरतात तेंचे प्रॉब्लेम कौशल्य जाणून घेतात तशेंच आमचे डॉक्टर आनी आमचो आमचे सी एस सी कुडचडे फॅमिली तशेंच हॅल्प केलां. आतां म्हाका डॉक्टर तलाश वेळी हिणें माचेर येवचें आनी आपलो सत्कार स्विकारचो. सिनियर मोस्ट डॉक्टर एंड व्हेरी हेल्पफूल पर्सन, आमी खरेंच आभारी आसा की तुमी आमच्या free of cost, everything free of cost. Remdesivir now, tocilizumab now, personal drugs now. HFNOs, high flow, nasal oxygen, ventilate, as sagle goy sarkar free de. Sagle suvidha hai aamche hospital mein free de. Tum kai kon ne mil raha hai. Vatara mele do kehta is ata makta doctor Jain. Is Bharat Jain ne 20 mantri asa एक धड्याचे मंत्री जे सगळं काम करपी आणि म्हाका दिसना की तुझे लोक तुझ्या वांगडा रावचो ना अशी परिस्थिती केन्ना येतली. कारण हांगा जर आमी म्हटल्यार सदां आमी म्हणटा पयलीं निलेशाचें नांव घेता की निलेश हांगा शॉर्ट शॉर्ट एस आय टी हा. कारण जो लोकां खातीर धडपडटा लोक सदां तेज्या वांगडा रावता. आयज म्हाजें उदाहरण घेतलें, आमचें उदाहरण घेतलें, म्हाजे वडिला वांगडा वडिलांचे 50 वर्सां जालीं एका विधानसभेच्यान ते निवडून येता. आयज बी तरुण लोक म्हणटाले तुमी रावंक जाय इलेक्शनाक, पूण आतां तेंचे वय जाल्या कारणान पूण तो बरो एक्टीव आहा, म्हाज्या पेक्षा चड एक्टीव आहा. आनी कितें कितें आसता की अनुभवी लोकां कडल्यान कितें तरी शिकपाक गावता. आयज श्री निलेश कमलाला आयज आमी आमची चर्चा जाली आनी आयज आमी मुद्दम दोगूय हांगा हांगा चेअरपर्सन श्री विश्वास देसाय, हांगा उपस्थित आमचो डॉक्टर डिसा, डॉक्टर राजेंद्र बोरकर, डॉक्टर मोहन राव आनी हांगासरले उपस्थित सगळे आमचे डॉक्टर्स, फ्रंटलायन वर्कर्स, नर्सीस, एम डी एस स्टाफ, आमचे सगळो पुराय टीम, तुमी एक वेगळे तरेचे आमी कार्यक्रम आमी आयोजीत करपाचो उद्देश इतलोच आशिल्लो की तुमचे मदीं येवन तुमचे आभार व्यक्त करपाक, कारण तुमी जें काम केलें तें कोणूच करूंक शकलें ना आनी कोणूच करूंक शकना. कारण तुमी ज्या तरेचें काम केलें कोवीड पेंडेमीक वनान, कोवीड पेंडेमीक वनाचेर आमी पेंडेमीक टूचो वेव आमकां आयलो. आतां श्री निलेश कपलान सगळें सगळें हॉस्पिटलायज तुमी उबें केल्लें आसा कुडचड्याच्या लोकांक, आनी म्हाका दिसना की तेंचे जर त्या तरेची तेणी पुश दिवंक नाशिल्ली. हांव जाणा ह्या हॉस्पिटलाक हांव पावल्लो खूब वर्सां पयलीं पावलो जेन्ना परिस्थिती एकदम बिकट आशिल्ली, थंय आमी एमर्जंसी सेंटर आमी घातलेले 108 माध्यमांतल्यान, कारण हांगा चडशे ट्रक मुवमेंटा खातीर एक्सिडंट्स बी जाताले. हे खूब वर्सां पयलींची गोश्ट. तेज्या नंतर ते आमदार जाले, तेज्या नंतर हो प्रोजेक्ट वयर सरलो. आनी म्हाका दिसता की आमी हेजेर उलयतात सांगून तेजे बरोबर पयलीं हांव बेश्ट सांगूंक सोदता की तुमी सगळे जे आमचे टीम तुमी ज्या तरेचें काम करता, ज्या तरेचें काम तुमी लोकां खातीर केल्लें आसा तें कोणूच विसरूं शकना. आयज हांव आसा, आमचे बापू श्री निलेश कमल आसा, चेअरपर्सन आसा श्री विश्वास, हांगा आमची पुराय टीम आनी आमचे मुख्यमंत्री आनी आमचे पूर्ण कॅबिनेटचे वतीनी तुमकां सगळ्यांक एक देव बरें करूं म्हणटा आनी आभार प्रकट करपाक म्हणून आयज आमी तुमचे फुडें उबे आसा. कारण तुमी ह्या तरेचें काम केल्लें आसा, लोकांक बाकीच्या लोकांक कळचें ना की भितरल्यान कशें कितें चलता. आनी हे सगळे गोश्टी आमच्या टिमीक खबर आसा, डॉक्टराक खबर आसा, कठीण परिस्थितींतल्यान कशें फुडें वचपाचें. पेंडेमीक वन जेन्ना आयलें, आतांच डॉक्टर दिसान सांगलें की तेन्नाची परिस्थिती अशी आशिल्ली की आमचे नर्सीस आनी आमच्या डॉक्टरांक घरा वचपाची परिस्थिती बिकट जाल्ली. कारण घरचे लोक म्हणटाले की तुमी इन्फेक्शन घरा कडेन हाडूंक शकता म्हणून तुमी दुसरे कडेन अकॉमडेशन गोवमेंटान वेगळे तरेचें अकॉमडेशन केलें. हे सगळें सोसून घेवन तुमी काम केल्लें आसा. आनी तेज्या भायर मागीर आमी पळयलें, आमी बी शिकले पेंडेमीक वनांतल्यान, पूण पेंडेमीक वनचो वेव जो आशिल्लो तो वेगळो आशिल्लो. पेंडेमीक टूचो वेव जो आहा तो पूर्ण तरी वेगळोच. आनी आयज खंयचोय एक्सपर्ट तुमी घेतल्यार तो एक्सपर्ट सांगूंक शकना तुमकां, आनी सांगूंक शकलो ना आमकां की पेंडेमीक टून आमची परिस्थिती कशी जावपाची आहा. इन्फेक्टिविटी रेट आमच्या गोंय राज्यांत, आमच्याच गोंय राज्यांत न्हू जगभर जे काही सेकंड वेव आयलो आमच्या देशांत आमी पळयलें की आमची पॉझिटिव्हिटी रेट इतली वाडली.
आणि देवाची कृपा आणि तुमचे सगळ्यांचे सहकार्य ते कमी सर्च कमी जावपाक लागलो आणि सावकास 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 आता कंट्रोलान आयलो आसा. आयज गोवा एक पेवर राज्यात तुमकां सगळ्यांक एक अभिमान असो जाय की तुम्ही आयज जे डिपार्टमेंटान काम करता तुम्ही जे कितें करता लोकां खातीर तुमी करता लोकांचे जीवन वाचोवपाचें काम तुमी करता. भितर वचपाक केन्ना केन्ना लोक भियेतात कोवीड पेशंट जेन्ना आसता तेका ट्रिटमेंट दिवपाक आमचे डॉक्टर वयतात नर्सीस वयतात दीस रात तेंचे बरोबर रावन तेंचे जीवन वाचोवपाचो प्रयत्न करतात. आमचे मदल्यान आयज खुबशे बरे लोक गेले यंग लोक गेले आमचे तरेतरेचे लोक श्रीमंत आसूं गरीब आसूं कोविडान कोणाकूच सोडूंक ना. कोवीड ह्या तरेचे दुयेंस आसा की ते केन्ना समाज पळयना केन्ना मनीस तो श्रीमंत तेका पळयना पूण तें कोवीड जर जालें आनी म्हणूनच हेच्या खातीर आमी सगळ्यांनी एक वेगळे तरेचें मास्क आमी कित्याक म्हणटा वॅक्सिनेशन घेतलें तरी मास्क घालपाची गरज ना कारण आमकां आमकां सेफ रावपाची गरज. आमी जें कितें करूंक शकले तुमच्या खातीर आमच्या माध्यमांतल्यान डायरेक्ट काडपाक सदां नोटचे वयर नोट की बाबा नर्सांक सगळ्यांक कितें जाय तेंकां मास्क जाय तेंकां पीपीई जाय जाय ते दिया तेंकां मागता ते दिया कारण तेंय सेफ उरपाची गरज आसा. आमचे नर्सीस जेन्ना काम करतात आमचे नर्सीस मोर देन 200-250 सुमार नर्सीस आमचे पॉझिटिव्ह झाले आमचे डॉक्टर एकदा न्हू दोन दोनदा पॉझिटिव्ह जावन गेले आनी म्हणूनच आयज तुमकां सगळ्यांचे आभार व्यक्त करपाचे कारण इतकेच कारण हे पेंडेमीक टूल आमी पळयले आनी आयज जेन्ना टिका जेन्ना करता केन्ना केन्ना कोण पेपरान पत्र आमचे केन्ना केन्ना न्यूज पेपरान व्हडले छापून हाडटा की बाबा रूम ना पळय जमनीर घेतला. हांव एक सांगूंक सोदता तुमकां सगळ्यांक कळोवंक जाय तुमकां खबर आसा की आमी सरकार आसल्या कारणान सरकारी प्रायव्हेट हॉस्पिटल कदाचीत पेशंट न घेतले न घेतले तेंचो तेंचो प्रोटोकॉल प्रमाणे ते करूं शकता. सरकारी हॉस्पिटलान आमकां दर पेशंट जो येता तो घेवचो पडलो कारण तो म्हणटालो की आपल्या घरा कडेन आपल्या कडेन जागो ना आयसोलेशन करून घेवपाक म्हणून आपल्या हॉस्पिटलान भितर तुवें एडमीट करपाची गरज आसा म्हणून तेंकां आमी एडमीट करपाची गरज आसा. जमनीर न्हिदय नाल्यार आपल्या खुर्चीर बसय पूण आपूण त्या हॉस्पिटलाच्या भायर वचपाचो ना. आनी दिसाक जेन्ना 250 सुमार एडमिशन जाता रातोरात आमी सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल मुख्यमंत्र्याच्या सहकार्यान आमच्या सगळ्या कॅबिनेट कलिग्स तेंचे सगळ्यांचे मत आशिल्ले की साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल बेगिना बेगीन आमी चालू करूंक जाय रातोरात आमी चालू करपाचें काम आमी केलें. आमचे नर्सीस आमचे डॉक्टर्स सगळ्यांनी पलंग बिलंग दुखलून बिकलून सगळें तें आमी सुरू केलें. आयज ते आयसीयू आहा आयटीयू आहा सगळे फेसिलिटीज आमी थंय उपलब्ध करून दिल्ले आसात. आनी आयज आमचे गोवा मेडिकल कॉलेजान जेन्ना परिस्थिती आमकां हाती भायर वचपाक लागली हाती भायर म्हणजे कशें संख्या वाडपाक लागली तेन्ना आमी सुपर स्पेशलिटी ब्लॉकाक जेन्ना मुख्यमंत्री आयले हांव गेल्लो आमी रातोरात आमी तें चालू करपाक लायलें रावन थंय बसून पळोवन बाबा कितें आसा कारण बेश्टें हॉस्पिटल आमी चालू करूंक शकना आनी दुयेंसूच कशें आशिल्लें की तें लंगचो इश्यू आसा योग्य तरेची ट्रिटमेंट मशिनां घातली म्हणून हॉस्पिटल चालू करूंक शकना. मशिनां घातली काय तुवें वेंटिलेटर घातलें म्हणून आमकां डॉक्टरची गरज पडली आमकां नर्सीसची गरज आसताय सगळे नर्सीस आनी डॉक्टर्स आमी एडवर्टायजमेंट घातले तरी बी आमकां त्या तरेची डॉक्टरची संख्या आमकां गावंक ना. तरी बी आमचे आयुश डॉक्टर्स आमचे होमिओपॅथी डॉक्टर सगळ्यांनी आमचे एमबीबीएस डॉक्टर तेको दिवन आमकां एक वेगळ्या तरेचे हे दिले फुडें वचपाक. आयज तुमी पळयल्यार सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल सुंदरशी हॉस्पिटल जावन आसा. प्रधानमंत्री स्वास्थ सुरक्षा योजनेच्या माध्यमांतल्यान हो प्रोजेक्ट पास जालो तेन्ना मनोहर पर्रीकर जेन्ना मुख्यमंत्री आसले तेन्ना हे प्रोजेक्ट पास जालो आनी देशातले तेंचे स्किमीचे अंडर सगळ्यांत व्हडले हॉस्पिटल म्हणटात ते हे आमचे गोंया राज्याचे पीएमएसएस हॉस्पिटल 450 कोटी खर्च करून आमी ते हॉस्पिटल उभे केला. हांव जेन्ना परत एकदा मंत्री जालो तेन्ना बी हांवें मनोहर पर्रीकराचे मदत घेवन प्रधानमंत्रीच्या ऑफिसाच्या माध्यमांतल्यान केलां आनी ते कॅन्सल जावपाक आयले मागीर ते परत आमी चूक जावं आयज ते गोंयचे जनतेक कोविडाच्या टायमार कितलो आमकां फायदो जाल्लो आसा तेणी जो प्लॅन केल्लो आयज तो उबो जाला आनी तेंचे लास्ट कार्यक्रम जो आशिल्लो तो त्या हॉस्पिटलाचो आशिल्लो. हांव ते स्टेजीर आशिल्ले आनी ते आमचे सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल जे आशिल्ले ते तेंचो लास्ट ऑफिशियल कार्यक्रम म्हणू शकतो जेन्ना ब्रिजेस उद्घाटन जालो पूण ते जेन्ना बरे आसले तेन्ना तो एक लास्ट प्रोग्राम तेणी केल्लो की फावंडेशन करून घालपाक. आयज आमी सगळे गोश्टी करतात गोंया राज्यांनी तुम्ही एक लक्षात घेऊन जाय की आयज टॉक्सिलिझुमॅब असू रेमडेसिवीर असू तरेतरेचे आमी जे मेडिसीन आमी दिता लोकांक आमी सगळे फ्री मेडिकेशन आमी आमच्या गोंयच्या लोकांक दितात. आनी तुम्ही भायर पळोवंक गेल्यार शेजारीच्या राज्यांत महाराष्ट्रा केरळा काय महाराष्ट्रा असू केरळा असू कर्नाटका असू शेजारी दिल्ली असू
केंद्र सरकाराचे उलयना हांव, दिल्लीचे स्थानीक सरकाराचे उलयता हांव. हे सगळ्या लोकां कडल्यान पयशे उखलता आनी लोकां कडल्यान सगळे मेडिसिना भायली हाडचे हाडचे पडटा लोकांक. आनी आमी लोकांक एक्चुली फ्री सगळ्यांक दिवपाचो आमी प्रयत्न करता. प्रयत्न न्हू दिल्या प्रायव्हेट हॉस्पिटलांत बी जर कोण एडमिट आसलो तेका जर रेमडेसिवीर जाय आसलें ते मेडिकेशन बी आमी पावोवपाचें काम, गाडी करून आमी पावोवपाचें काम. कारण आमचें धोरण सरकाराचें हें सरकाराचें धोरण एकूच आशिल्लें की लोकांचें जिवन आमी कशें वाचूं शकता. आनी तेजे खातीर तुमच्या सगळ्यांचे सहकार्य आसले कारणान आमी खुबश्यो गोश्टी करूंक पावले. आयज कांय लोक आमकां सांगतात की आमी कोवीड मॅनेजमेंट कशें करपाचें. एक म्हाका बरें लागता कांय लोकांचें की टिका करपाक सोंपें, स्टाफाचेर टिका करपाक सोंपें, पूण सोल्युशन कांय दिना. आनी हे दिल्ली सरकार चलोवणारे लोक आमकां गोंयान येवन आमी तुमी पळयल्यात आमकां सांगतात की आमी कोवीड मॅनेजमेंट तेन्ना जेन्ना आमचो अमित शहा आशिल्लो तेजे गृहमंत्री आशिल्लो तो जेन्ना भितर सरलो तेन्ना पलंग बिलंग स्टेडियम बिडियम सगळे जाग्यार येवंक लागले आनी पलंगाचेर सोय करून दिली तेन्ना तुगे ऑक्सिजन बेड्स. आयज गोंय राज्यांत ल्हान राज्य आसल्या कारणान आमचे आतां आमचे विचारधारा आमचो दृश्टीकोन सगळे बदल्ले पेंडेमिक पेंडेमिक नंतर.